पणजेकारांचे आनी हांगा जमिल्ले आमचे सगळे प्रेस बांधव तुमचे आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक हांव आमच्या चॅनलाच्या वतीन स्वागत करता। आयच्या प्रेसाक आमचे मदीं आसा आमचे गोंयचे युवा नेतृत्व आनी स्वर्गीय मनोहरभाई पर्रीकाराचे आमचे पुत्र वा उत्पल मनोहर पर्रीकर तशेंच आमचे गोंयचे राजधानीचे एक्स मेयर बाब सुरेंद्र फुर्तार, आमची श्रीमती वैदयताई नायक, आमचे आदले कावन्सिलर बाब मिलिंद डिक्रूज आनी हांव दत्तप्रसाद नायक। एक बरी गोष्ट जी कितें करपाची आसता ताका एक मोठें प्लॅनिंग आनी आज हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की फाटलें एक वर्स जालें ह्यो सगळ्यो घडामोडी सीसीटीव्हीच्यो ज्यो कितें आसा पॉझिटिव्ह नेगेटिव्ह ह्यो सगळ्यो घेवन आमचे जशें हांवें म्हणलें युवा नेतृत्व उत्पल बाब पर्रीकर कांय आवाज ना करता, वेगवेगळ्या स्तराचेर कसलीच सोशल मिडियाचेर कितें प्रसिद्धी ना करता, एक बऱ्या रितीन लोकांच्यो गाठी भेटी चालू जाता आनी ताजें आज आमकां दिसूंक मेळटा जे सगळे आज जे आमी आसा ते आज एकठांय आयिल्ले आसा। एक जॉयंट युनायटेड फोर्स पणजे फॉर्म करपाचो आमचो जो एक वर्स पयलीं प्रयत्न चालू जाल्लो तो आज तुमकां तुमच्या समोर दिसून येता आनी ह्या पॅनलाचें नांव जें कितें आसा तें आज आमी अनवेल करता आनी मागता आमचे बाब सुरेंद्र, मिलिंद, वैदयताई आनी उत्पल हांच्यांनी आमचो जो बॅनर आसा त्याच्या बॅनराच्या अंडर आमी हें इलेक्शन लडटले तो अनवेल करचो। पुढे मागता बाब उत्पल पर्रीकाराक आमच्या मीडियाक नमस्कार सगळ्यांक येवकार। हांव चड उलयना, आमी पणजेकार ह्या बॅनरा सकयल एक युनायटेड पणजेंतले वेगळे वेगळे तांचे पॉलिटिकल एफिलिएशन कितें आसूं मागीर पणजे खातीर एक कितें बरें फुडें विजन घेवन पणजेचे विशय कावन्सील कॉर्पोरेशनान मांडपा खातीर तांचे बरोबर घेवन सगळ्यांक पॅनल म्हणून म्युनिसिपल कॉर्पोरेशनाच्या इलेक्शनाक फुडें वचपाक तो प्लॅन केला। ते ह्या पॅनला खातीर आमी फुडें वतले। म्हज्या बरोबर हांगा आदले मेयर सुरेंद्र बाब आसा, आदले मेयर वैदयताई आसा, आमचे कावन्सिलर मिलिंद बाब आसा, दत्तप्रसाद आसा। हे सगळे तशें म्हटल्यार सुरेंद्र बाब, वैदयताई, मिलिंद हे सगळे म्हज्या पेक्षा खूब सिनियर, हांवूच हांगा सगळ्यांत ज्युनियर आसा। आमच्या पॅनलान सिनियर लोकूय आसतले आनी थोडे यंग ज्युनियर लोकूय आसा जे एक्चुअल जे कंटेस्ट करतले कॅन्डिडेट तातूंत ज्युनियर लोकूय आसा, सिनियर लोकूय आसा। पण ते पॅनल लोकांचो सपोर्ट येतलो हाची म्हाका पूर्ण खात्री आसा आनी ते विशय पणजेचे जे सगळे पॉलिसी रिलेटेड विशय आसा ते फ्रीली मांडटले। एक गेली 5 वर्सां किंवा अनेक वर्सां कॉर्पोरेशन ऑफ सिटी पणजे हांगा पळयल्यार काय कावन्सिलर सुद्दां तांकां फ्रीली आपलें मत मांडपाचें म्हाका दिसना तेन्ना प्रयत्न जाला। तो एक खंय तरी चेंज करपा खातीर एक लोकां कडेन डायलॉग जो पयलीं तुमी पळयला म्हणजे सुरेंद्र बाब म्हजो वडील MLA बी आसतना ते विरुद्ध हातूंतय हाडटाले पण एक कॉन्स्टंट डायलॉग आसतालो। तो कॉन्स्टंट डायलॉग पणजेन कितें तरी बरें जावपा खातीर आसतालो। अशें ना की आयडियोलॉजिकली किंवा मतांनी सगळीच कडेन 10 पैकी 10 एग्रीमेंट आसता,
पण हांव एक बेसीक फंडामेंटल प्रश्न घेऊन फुडें आयला की बाबूश मोन्सेरात आनी तांणी हांगा मेयर म्हणून आपल्या पुताक आमचे मारला, ताका डिफीट करप आनी एक बरें ऑप्शन दिवप इतलोच एक फंडामेंटल प्रश्न आसा. म्हणून वेगळ्या वेगळ्या वेरियस पॉलिटिकल एफिलिएशन असले तरी सुद्धा कॉर्पोरेशन इलेक्शन एक इंडिपेंडंट तांचे फोरम आसा. तातूंत पॉलिटिकल पार्टीचे सिंबॉल ना, काय पॉलिटिकल एफिलिएशन आसूंक जाय अशी रिक्वायरमेंट ना. आनी दॅट इज द प्युअरेस्ट फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी जी आमच्या कॉन्स्टिट्युशनानूय आसा. पॉलिटिकल पार्टीज आसूंक जाय अशें ना. सो ती जेन्ना आमकां अधिकार मेळटा प्युअरेस्ट फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी एक्सरसायज करपाक, तेन्ना त्या फॉर्मान आमी सगळ्यांक घेवन वेगळ्या वेगळ्या पार्टींतले सुद्दां लोकांक घेवन फुडें आयले. एक दोन कडेन अशेय काही कॅन्डिडेट आसतले ते मे बी आमच्या पॅनलांत नासत किंवा आमच्या पार्टीतले किंवा अशें एफिलिएशन नासत, तेच्या दुसऱ्याच पार्टी बरोबर एफिलिएशन तांचें आसूं शकता. पण हांव फंडामेंटल प्रश्न विचारता जो पणजेकारूय तांकां कळटलें, पणजेकार खूब हुशार आसा की तो कॅन्डिडेट बाबुशान दिल्ल्या कॅन्डिडेटा पेक्षा पणजे खातीर बरो आसतलो काय ना. This is the only fundamental question I am asking, because the forum is of independent individuals, corporation election. So होच मुद्दो घेवन हांव फुडें आयला. म्हज्या बरोबर मिनील बाब आसा, ताणें म्हज्या बाबा बरोबर खूब काम केलां बीजेपीन रावन, पण आज टेक्निकली तो काँग्रेसीन आसा, पण म्हाका ताचें काम खबर आसा. म्हणून तशेय व्यक्ती आसा म्हाका, कित्याक म्हाका पणजे खातीर बरे लोक जाय. म्हणून हांव चड उलयना. हांगा म्हज्या पेक्षा सिनियर लोक आसा, तांकां म्हाका दिसता चड ते आपले व्ह्यूज एक्सप्रेस करतले. इतलें म्हणून हांव सद्या रावता. हांव सुरेश बाबाक कितें तांचे व्ह्यूज एक्सप्रेस करता. हांव म्हाजे मिडिया भाव सगळ्यांक हांव वेलकम करता. एक वर्सान आता जालें की म्हाजे मिडिया भाव आनी भयण म्हणटा सुरेश म्हणटा तूं ओगी कित्याक आसा, कित्याक उलयना. आमी तीग जाण एक वर्सा प्लॅनिंग करताले, उलयल्यार आमी प्लॅनिंग फेल जाता. म्हणून सायलन्स इज गुड. म्हणून आमी ओगी रावन हे सगळे आयज घडून हाडला. This is a non-political panel, and we can assure you that all the political parties of Goa will back this panel. It will be a one-to-one fight, which never happened in the past. I am confident that the people of Panjim, under the leadership of Upal Bab, Dada Prasad, myself, Vaidhi, Minin, and all others, they will wholeheartedly support us. They were suffering for the last 5 years, silently suffering. Pollution of Panjim has gone from bad to worse. Children are suffering, pregnant women are suffering. Milk which is supplied is bad. Fish which is supplied is bad. Water which is being drunk by all of us is not that good. Therefore, I appeal to the people of Panjim to trust us, give us your support, and we will do wonders. You know, when I was the mayor, though late Mr. Manoj Parrikar, my personal good friend, we might have differences in every political party, because I was in Congress, he was heading the BJP. But inside we were always good friends. He wanted that during my mayorship, the building of CCP should come. But unfortunately, we went to Delhi with the defense minister. So things got stuck. But we can assure you that the municipal building will be built by us top class. So therefore I appeal to all my friends, Goan friends throughout Goa, who have got a friends and relations in Panji, to tell them to support our panel. Thank you.
You can ask any question. हा एक प्रश्न असा माझा हा. सुरेंद्र बाब प्रश्न असो आसा की जे लोक पणजेच्या भायर आसा ते खूबदां म्हाका अशें म्हणटात एज अ पणजेकार की तुमी पणजेकार 5 वर्सां बोवाळ करता ओपोज करता आनी मतां मारपाचो वेळ आयलो की पयशे घेवन मतां मारता इट मे नॉट बी मी बट इट इज जनरल परसेप्शन हाजेर म्हाका सांग दिस इज व्हेरी सिरियस चार्ज ऑन पणजेकार No, I didn't understand. No, no, it is to specifically to Surendra or to the Me, all. Yeah. Anybody can answer. Okay. पण कितें जालां तूं सांग. ना ना हो एक म्हणजे अशें हांव चार्ज करपाची आवश्यकता ना आमी एक बरें ऑप्शन सदांच दिवप आसता हांवें सुद्दां जेन्ना कंटेस्ट केलें 2022 तेन्ना म्हाका इंडिपेंडंट आसून सुद्दां बरो सपोर्ट आयलो आय ऑलमोस्ट वॉन सो आमी अशें एक हे म्हणून जायना हा एक बरें ऑप्शन म्हणून हांवें ह्या खेपे सिन्स द फोरम इज इंडिपेंडंट नॉट पॉलिटिकल पार्टी ऑर नॉट एनी सिम्बॉल हांवें बरे कॅन्डिडेट्स आनी बरे लोक दे मे नॉट कंटेस्ट सम ऑफ देम मे नॉट कंटेस्ट इन द ऑन द पॅनल बट दे आर विथ मी सो तशें हांवें घेवन कित्याक म्हाका इशू ड्रिवन आनी पॉलिसी हाचेर डिस्कशन ही पणजे पयलीं जाताली म्हणून हांवें म्हटलें जेन्ना इवन वेन ही वॉज मेयर ही मायट हॅव बीन फ्रॉम अदर सायड बट देर वॉज ऑलवेज अ डायलॉग सम ऑफ इट वीच वी मे नॉट हॅव एग्रीड सम ऑफ इट एग्रीड आनी ते बऱ्यापैकी स्मूथ जाले आज तो म्हणजे डायलॉगूच ना आनी हाच्या खातीर एक लोकां फुडें ऑप्शन दिल्यार म्हाका खात्री आसा की वी वील बी थ्रू आनी म्हाका दिसपाक लागला आनी इन्क्लुडींग माय एक्सपिरियन्स एज अ इंडिपेंडंट शॉर्ट 20 days 25 डेजान हांवें लोकांचो विश्वास घेतलो ऑफकोर्स म्हजे कडेन एक नांव आसा टीम आशिल्ली पण तो तरी विश्वास लोकांच्या घरा घेवन वचचो पडटा सो आमी अशें हें म्हणपाक जायना काही लोक सत्यजिती आसा खूब जाण पयसो आनी मसल लायक म्हज्या कॅन्डिडेट्स ऑर संभाव्य कॅन्डिडेट्साच्या घरा सुद्दां आतां प्रेशरायजेशन बी तें सगळें जालां म्हणून ती आमी नांवां अजून कोणाक सांगूंक ना सो ते प्रयत्न चालू आसा हेच एक पॉलिटिक्स आयला पणजे तेच भायर घालपाचो प्रयत्न आसा आनी म्हणून हांव लोकां कडेन सपोर्ट करता उत्पल बाब जे नांवां आमी स्ट्रॅटेजिकली सी आमी गव्हर्मेंटार ना सध्याचें जें राजकारण पणजे आसा ऑलरेडी म्हजे जे संभाव्य जे 30-30 जागो जिखतले म्हणटात तांची यादी भायर कित्याक ना अजून कळ्ळें न्ही 15 नवी दिवचे कित्याक पडटा सो बाकीचे 15 ते कितें तांणी काय कामां करूंक ना ते एडमिशन डायरेक्ट 25 15 नवे दिता म्हणटात न्ही सो ताणें एडमिशन केलें न्ही तांणी काय कामां करूंक ना सो आमी नांवां स्ट्रॅटेजिकली भायर काडटले बिकॉज आमी काय गव्हर्मेंटान ना आनी ज्या तरेचे पॉलिटिक्स मसल मनी कळ्ळें न्ही वापरून चलता तातूंत आमी सेफली आमची नांवां सिक्रेसी दवरून योग्य वेळार डिक्लेअर करतले आमी फक्त सांगता की जवळ जवळ 30 हातून आमचे कॅन्डिडेट आसा 1-2 जाग्यार आमी कॅन्डिडेट बरो म्हणून ताका सपोर्ट करतले ऑल्दो द पॉलिटिकल एफिलिएशन आय मे नॉट एग्री लायक 10 out of 10 10 out of 8 हातून आय मायट एग्री 2 points आय मे नॉट एग्री पॉलिटिकली पण तरी सुद्दां कॅन्डिडेट बरो म्हणून एक जाग्यार आमी जरूर दुसऱ्याक सपोर्ट करतले हांव नांव सांगू शकना कित्याक ऑफिशियली ताणें अजून कॅन्डिडेटचेर फायल करूंक ना बट रायट टायमार आमी ते डिस्कस people take money and vote. हांव तशें म्हाका बरो सपोर्ट आयला मातशें शॉर्टफॉल आशिल्लो हांव लोकांक अशें म्हणूंक शकना आमी बरो कॅन्डिडेट दिवन प्रयत्न करून बरो रिस्पॉन्स आमकां दिसता आनी आय एम शुअर No, do you think that people vote on this point? ना ते थोडी कडेन कितें आसूं शकता त्या हातून दुसरो आसा तो प्रयत्न करता पण हाचो अर्थ न्ही की हांवें ताका त्या पॉलिटिक्स म्हणून तो फायट आसा न्ही फायट इज ऑल अबाउट गुड पॉलिटिक्स आनी ते करपा खातीर ती फायट फुडें करता बरो कॅन्डिडेट असल्यार तो कोणाचो कॅन्डिडेट असले जातलो ही मे बी द गुड कॅन्डिडेट मे बी ऑल्सो ऑफ ऑपोजिशन तो पर्सन हूम वी आर ऑपोजिंग स्विफ्टली सारकें ताचो सपोज बरो आसलो तितून एक जॉईन सपोर्ट तांकां थोड्यांक जे हे दिवंक ना ह्या फावटी दिवंक ना ते तुमकां एप्रोच जाल्यार तुमी तांकां हे करतले सपोर्ट करतले ते आमचे जेन्ना नांव येतलें तेन्ना ते प्रश्न एक स्ट्रॉंग
कॅन्डिडेट बरो आसलो जाल्यार तूं त्याक सपोर्ट करतले. आपण मागीर रोहित मनसुराक मेयर जाता न्ही, सो दॅट डजंट मेक सेन्स. हा. रोहिताक शेणोवपाक कोण बरो कॅन्डिडेट आसा तो हांव म्हजो कॅन्डिडेट फाटीं दवरपाची तयारी आसा इतलें हांव सांगता. ओके. कळ्ळें? इतलोच विशय. हांव रोहिताच्या दुसरो विषय तुवें बरो शब्द यूज केलो. हय. खंयच्या नदरेंतल्यान तुका रोहित बरो दिसता तो एक क्वेश्चन आसा. कोणाक बरो म्हणू ना. सो आम्ही जेन्ना बरो म्हणटा तेन्ना फ्रॉम द ओपोजिशन पार्टी, नॉट आर ओपोजिशन, बट समवन हू इज ओपोजिंग द करंट गव्हर्नमेंट. कॅल्क्युलेटर किती विषय आसतालो तुमचो? ना हांवें क्लियर केला की तांणी जो सध्या ऑपोजिशन चल्ला, अनलायक करंट मेयर वी वॉन्ट पणजेकरांनी सगळे आता कॅल्क्युलेटर नाका म्हणून एक हे सुरू केला. Unlike त्याचा पाठिंबा तुमचो? अनलायक करंट मेयर वी वॉन्ट रन अवे. आम्ही पयलींच सांगला की आमचे पॅनल एडिटर वील इन्वायट देम आणि सीसीपीच्या पर्व्युआ सकल जे कितें येता, फॉर एक्झाम्पल ट्रॅफिक रिलेटेड, पार्किंग रिलेटेड, जशें हांव खूब मिडिया कडेन उलयला, इश्यू जे आसा ते एड्रेस करपाक आमी तांचो सपोर्ट घेवन तांचे कडेन डिस्कस करू. ट्रेड लायसन, गार्बेज तेवूय तुम्ही हे करता. ते सॉल्व आउटूच जाय न्ही. आनी काल सुद्दां हांवें एका मिडियाक सांगला की गव्हर्मेंटाक जर रेव्हेन्यू येता आनी पणजी इज बेरिंग द ब्रंट ऑफ हे, जाल्यार पणजेक स्पेशल हे येवंक जाय टू सॉल्व ऑल दीस इश्यूज. कसिनो तशेंच उरतले काय म्हणटा? ते म्हज्या हातांत सध्या. कसिनोतल्यान रेव्हेन्यू येता न्ही? सीसीपीच्या पर्व्युआंतले वी विल एड्रेस. कसिनोतल्यान ह्यूज रेव्हेन्यू सीसीपी मेळटा, सो तुमी तुमचे स्टँड कशे आसतले? ना तेच चांगले न्ही. हे सगळे विशय आसा पळय विच हॅव बीन जनरेटेड बिकॉज ऑफ कॅसिनोज हॅव टू बी एड्रेस. आनी हांव फक्त तो रेव्हेन्यू म्हणना, हांव गोवा गव्हर्मेंटाचो रेव्हेन्यू म्हणटा की दे शूड हेल्प पेंडेंट टू एड्रेस ऑल दीस. Okay, Utpal Babu, one side Babu says 30 out of 30. Other side we can see here, one mayor, councillor, a politician, plus a former son of a former defense minister. So how strong is your panel? Totally overlapping जे एकटा येताना बद्दल. आमचे पॅनल येतले 100% गॅरंटी आसा. फक्त आमी डिक्लेअर करतले पळय तेन्ना सगळे ते कॅन्डिडेट सायडीन वी कॅन आन्सर ऑल दोज क्वेश्चन्स. दुसरें आसा 30 आउट ऑफ 30 म्हणटा जाल्यार पॅनल येना कित्याक जाय. हरशी जो व्यक्ती नोटिफिकेशना पयलीं येतले व्हडले एड घालतालो ताचे आज पॅनल कित्याक भायर सरना. आनी एड आयिल्ली सुद्दां, लीक सुद्दां जाल्ली. सगळ्यांक आमकां एड पळयल्या. कळ्ळें? फक्त एका मनशाचे फोटो घालून इट वॉज पार्टी, थंय पार्टी नाशिल्ली. आमी म्हणटा आमी फोरम इज इंडिपेंडंट आमचो फोरम, म्हणून आमी पार्टी एफिलिएशन वेगळे वेगळे असले तरी सुद्दां पणजे खातीर आमकां जो बरें कॉन्ट्रिब्यूट करतलो अशा व्यक्तीक आमी फुडें हाडपाचो प्रयत्न करता. थंय तशें कांय नासतना सुद्दां पार्टीचें कांय नाशिल्लें, जी एड लीक जाल्ली. उत्पल तुमचे पॅनल बीजेपीच्या अगेन्स्ट काय बाबूश मनसुराच्या अगेन्स्ट? आमी सध्या बाबूश आनी ताजो हे इज रुलींग रूस, नाजाल्यार खंयच्या बीजेपीच्या एथिक्सान बसताले की बापू MLA, बायल MLA, चलो मेयर हे खंय बसता. सो तेच आसा तेच सगळे कंडक्ट तीच फायट आसा न्ही. सगळेच मनोहर पर्रीकर पॉलिटिशियन आशिल्लो, फाल्यां तुमी येयले जाल्यार सेम जालें न्हू तें, तुमी ताचेच पूत दिले. हांव एक सिटीजन आसा, म्हाकाय तितलोच अधिकार आसा. पण मनोहर पर्रीकर आसतना तुवें म्हाका पब्लीक हेचेर खंय हांव कितें एडवांटेज घेवन आयलो जाल्यार तूं दाखोवचें. कळ्ळें न्ही? हांवूय सिटीजन आसा, म्हजेय अधिकार आसा. म्हाकाय इलेक्शन लडपाचो अधिकार आसा. म्हाकाय पॉलिटिकली ह्या देशान एक्टीव रावपाचो अधिकार आसा. म्हाकाय वोट करपाचो अधिकार आसा. पण मनोहर पर्रीकर आसतना तुवें म्हाका मनोहर पर्रीकर आसा म्हणून खंयचेय पोस्ट घेतना पळयला. एक एग्जाम्पल तूं म्हाका जर हाडून दिलें न्ही, हांव आज घरा वता. कळ्ळें? सो देर इज अ डिफरन्स. इतलेंच. See, आनी it was very easy. सिंपल. आनी कितें आसा? It was very easy for Manohar Bhai to make Utpal Parrikar the chairman of any corporation, to make him the MP of either North or South, or to make him the MLA of any other constituency, but he didn't do that. He rather chose people like me, जे बहुजन समाजाचे सामके तरणाटे भुरगे आशिल्ले 2012 जेन्ना हांव आशिल्लो, अशे म्हज्या सारखे कितकेशेच कार्यकर्त्यांक मनोहर भाईन आमदार केले. खंयच फॅमिली राज किंवा आनी असले हाजेर कोणी येवना. आता मनोहर भाईच्या नंतर जेन्ना उत्पल बाब येता तेन्ना आमचेंय कर्तव्य आसा, म्हज्या सारकिल्ल्या मनशाचें कर्तव्य आसा की ताका जाता तितकें समर्थन दिवचें. आनी हांव मागता गोंयकारांकूय ठामपणे उत्पल बाबाच्या फाटल्यान आनी आमच्या ह्या पॅनला फाटल्यान रावचें. आनी गोंयांक हांव पणजे खातीर म्हणना, पणजे गोंयची राजधानी आसा, आख्ख्या गोंयच्या खातीर उत्पलाचें नेतृत्व गरजेचें आसा. बाब सुरेंद्र फुर्तादो सारकिल्लो मनीस जो मेयर आशिल्लो, वैदयताई नायक जेन्ना मेयर आशिल्ले,
तेन्ना कशें काम जातालें तें आमी सगळ्यांनी पळयलां. सो आतां गरज आसा सुरेंद्र बाबूय आतां कंटेस्ट करतलो अशें मेयर आमकां फुडें पणजे खातीर जाय. सो परत एकदा तुमच्या माध्यमांच्यान मागता की आमच्या पॅनला फाटल्यान ठामपणे रावचे. आमचे जे कॅम्पेन आसा ते ऑलरेडी बऱ्या प्रमाणात चालूय जाल्लें आसा. मेजर इश्यू किती आसा पणजेचे मेजर इश्यू किती आसतले ड्युरिंग दीस इलेक्शन? माझो एक प्रश्न आसलो की थोडे जे कावन्सिलर आसा जे आतां आसा अजुनूय जे बाबुशाच्या पॅनल आसा ते पयलीं भाई वांगडा आसले जे मनोहर पर्रीकराच्या खंबे समर्थक आसलेले ते आतां तुमच्या वांगडा कित्याक येयना? कारण कळ्ळें तुमकां की थोडे जे असले की ते सारखे हो प्रश्न आमकां विचारचो पडटलो. म्हणजे दुसरें म्हणजे बऱ्यापैकी म्हज्या बरोबर आसा हे बाबुशान फक्त 2022 इलेक्शन जाल्लेचोच सांगता. बीजेपीचे वर्कर्स सगळे उत्तरा खातीर काम करतात. सो आनी हांव कितें उलयता तातूंतले तांचे पर्सनल कोणाचें कितें आसूं शकता ते तांकां विचारचें पडटलें. बऱ्यापैकी म्हाका सपोर्ट सुरेश बाब, just तातूंत आसा पण अनेक ट्रॅफिक पार्किंग आणि Suren Bab, when Babu says 30 out of 30, can Suren be defeated like this when in his own ward, which you have been winning for so many decades? See, every day is not a Sunday. But every day is good day. declare your candidate? ना आमी सांगले आमी स्ट्रॅटेजीक टायमींग पळोवनची. Already process of filing nomination is started. So we might file the nominations and declare. आमकां सिक्रेसी दवरची पडटा because of kind of pressures and kind of money and whatever is. Why we are secrecy? Why secrecy? obviously. You have no confidence in them? ना we have confidence, but pressure कित्याक पडटा हांव तांकां प्रेशराक तांकां ससेट कित्याक करून दिवं. पण मागीर नॉमिनेशन भरले की विड्रॉवलूय आसता ना तेन्ना प्रेशर जावचें ना. Prasad, how important So are आमी those? right time on schedule. Prasad, how important are those wards from Taliban which come from Mississippi, especially when you see all the we have been working for so many years. So definitely each and every ward is important. So we have 8.5 wards which come under Talegaon. So प्रत्येक वॉर्डान आमचे कॅन्डिडेट्स रेडी आसात. जशें उत्पलान सांगला तशें योग्य वेळार आमी तांकां जाहीर करतात. कॅन्डिडेटाचे कॅम्पेन सुद्दां बऱ्या प्रमाणात फुडें पाविल्ले आसा. बरो रिस्पॉन्स आमकां सगळ्या तिसूय भागांनी लोकां कडल्यान मेळपाक लागला. आनी एक बारीकशी गोष्ट तुमकां सांगता. आतां तुका म्हाका मेसेज आयल्या. हो सामको इम्पॉर्टंट इश्यू. इतके जशें उत्पलान म्हणिल्लें 30 आउट ऑफ 30 तुमी प्रश्न विचारलो इतके कॉन्फिडन्स आसा जाल्यार CCP आमकां पळय आमच्या कॅन्डिडेटाक नो ड्यू सर्टिफिकेट दिवपाक आज ह्यो फाल्यां ह्यो करप जाल्लें. इन्कम सर्टिफिकेट एप्लाय केल्ली पळय सोमारा अजून पळय ती रेडी ना. आतां म्हाका मेसेज आयलो की इन्कम सर्टिफिकेट घेवन आमकां फुडें OBC सर्टिफिकेटीक अप्लाय करपाक जाय. सो इतके आपल्या गव्हर्नमेंट मशिनरीचो वापर चलता. Just now I have received a message. Income certificate was supposed to be given today at 3 o'clock. To an application which was given on Monday. आणि आज आता सुद्धा वेळ ती रेडी ना. ATO खंय अर्दोच दीस इलेक्शन आसा आनी तो ATO खंय अर्दोच दीस येता. इतक्या स्तराचेर गव्हर्नमेंट मशिनरी यूज करप चल्लें. हाज्या नंतर आमकां OBC अप्लाय करूंक जाय. थंय मागीर तलाठी रिपोर्ट घालतलो. थंय आतां मागीर डिले करतलो. Thank you. Thank you.